नमस्कार. न्यूज मेकर्स ऑफ द मंथ ह्या कार्यावळीत दूरदर्शनाचेर प्रितीचो तुमकां माई मोगाचो येवकार. आयज आमच्या स्टुडियोंत अशे कलाकार आसा ज्यांच्यांनी संगीतान अख्खें गोंय गाजलां आनी सद्या ह्या गोंयांत ताजोच विशय आसा तो म्हणजे निलय नायक. निलय, तुका येवकार आमच्या स्टुडियोंत. तर तुजें ल्हानपण कशें आशिल्लें? तुवें सुरवातीच्याच काळान चिंतलेलें की आपूण वतलो तेन्ना म्युजीक क्षेत्रान वतलो? आज जो हांव ह्या फिल्डान आसा, हांवें अशें ल्हान आसतना केन्ना चिंतूनाशिल्लें. म्हणजे म्हाका ल्हान आसतना आवड आशिल्ली, कलेची आवड आशिल्ली. म्हणल्यार थोडक्यात सांगता, आमी PWD क्वॉर्टर्सान रावतालीं मडगांव, आनी म्हजो बापूय गव्हर्मेंट सर्वंट आसतना थंयच आमी हें जाल्लीं, सेटल आशिल्लीं. सो थंय एवरी इयर सत्यनारायण देवाची पुजा जाताली आनी थंय वार्षिक प्रोग्राम जातालो. म्हणल्यार ती कॉलनीन जी सोसायटीन आमी सगळीं भुरगीं आसता तेंचो एक कल्चरल प्रोग्राम म्हणून जातालो. आनी अशें म्हाका मम्मी सांगता, जेन्ना हांव सामकोच ल्हान आसतालो तेन्ना हांव सामकोच ल्हान आसतना जे व्हडले एज ग्रूप आसताले ते परफॉर्म करतना हांव खंय स्टेजीर चडप, म्हळ्यार हांव स्टेजीर वरतालो आनी थंय नाचतालो. म्हणजे मम्मी डॅडीक दिसलें की हाकाय कलेचें कितें तरी आवड आसा म्हणून हो तसो नाचता स्टेजीर. मागीर जशें म्हजें वय वाडत रावलें, मागीर हांवें डान्स जावं एक्टींग आमी कितें विविध प्रोग्राम जाताले. सो हांवें पार्टिसिपेशन म्हजें थंयच्यान हें केलें. सो थंयच्यान म्हाका एक तो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो. ल्हान आसतना हांवें नाटकुली म्हणटा पळय 15-20 मिनटाची, ती सुद्दां स्वता हांवें बरोवन परफॉर्म केल्ली आसा. निलय, तुजें तें सुंदर अशें गणपतीच्या हितून एक संगीत दिल्लें, तुवें एक गीत संगीत दिल्लें, तेजी एक झलक पळोवया. ओके. गणपती तू सर्वश्रेष्ठ, प्रथम तुझ आम्ही वंदितो. गणपती तू सर्वश्रेष्ठ, प्रथम तुझ आम्ही वंदितो. गणपती तू सर्वश्रेष्ठ, प्रथम तुझ आम्ही वंदितो. सर्वांचा तू तारणहारक, सर्वांचा तू तारणहारक, दुःख दूर तू करवितो. गणपती तू सर्वश्रेष्ठ, प्रथम तुझ आम्ही वंदितो. गणपती तू सर्वश्रेष्ठ, प्रथम तुझ आम्ही वंदितो. वा, खरें सुंदर. तुजो आवाजूय बरो सुंदर आसा. म्हाका सांग, म्युजीक करतना एकट्याच्यानूच जायना, तेज्या बरोबर हातभार लावपाक आपली टीम आसता. त्या टिमी बद्दल तूं कितें सांगूंक सोदता? हय, कशें आसा की प्रत्येक हितून एकट्याच्यान मनशान तें जायना, हेका हातभार लावचोच पडटा. जशें आमी म्हणटा लग्नाक न्हवरो व्हंकल आसता, तेंचें लग्न, पूण जर फॅमिलीचो जर आदार ना जाल्यार तें लग्न अशें पॉसिबल ना. की सक्सेस मेळटा की फॅमिली हातभार लायता. तशेंच ह्या फिल्डान हांव इनिशिएटीव घेता, कित्याक हे म्हजे प्रोजेक्ट, पूण म्हजी टीम आसा म्हणून हांव हें सगळें करूंक पावता, कित्याक तांचो फूल सपोर्ट आसता. तितून प्रत्येक डिपार्टमेंट आसता. तितून सिंगींग जालें, तितून मागीर मेकअप आर्टिस्ट आसता, डिरेक्शन आसता, सिनेमेटोग्राफी आसता, सायट लोकेशन, प्रोडक्शन मॅनेजर, खुबश्यो गजाल्यो आसता. हितून एक्टर्स आसता. सो ह्यो गजाल्यो जेन्ना सगळ्यो मेळोन येता एकठांय, तेन्नाच तो एक प्रोडक्ट आसा पळय तेजी क्वॉलिटी बरी मेळटा. तशेंच आमच्या ह्या सॉंगाक ती क्वॉलिटी मेळिल्ली आसा. हे सुंदर अशें गीत गणपतीचें, त्या भायर आनी खंयच्या हितून तुवें संगीत दिलां तुजें? हांवें संगीत ल्हान आसतना हांवें नाटकांनी संगीत केलां. नाटकांनी संगीत पयलें नाटक खंयचें तुका याद आसा? हय, हांवें एक नाटकाक, म्हणल्यार एक नाटक आमचे डिरेक्टरान एक नाटक बरयल्लें, तेणेंच डिरेक्ट केल्लें तें. तेंय जेंडर हेजेर आशिल्लें. म्हणल्यार कितें की दादल्या कडेन जी बायलाची कामां जर करूंक गेलो ती दादल्या कडेन जावची ना, तो घुस्पतलो, अशे विशयाचेर तें नाटक केल्लें. सो बरें नाटक. आनी त्या नाटकान हांवें भुमिकाय केला, डबल रोल केला. नाटकान भुमिकाय केला आनी त्या नाटकाचें संगीतूय हांवें हें केलां. सो घुस्पले रे घुस्पले हांगा सगळें घुस्पले, घुस्पले रे घुस्पले हांगा सगळें घुस्पले. घरचो मुखेल जरी आसलो घोव, सगळीं कामां करता बायल, कामां करपाक केन्नाच बेजार ना, जिवाक तिज्या सुशेग ना. समजून घे रे तिका, समजून घे रे तिका, अशे त्रास दिवं नाका, थोडो आदार दी तिका. अशे तरेन तो टायटल सॉंग आशिल्लें तें. सो एक्चुली तें म्हजें स्टार्टींग कंपोजिशन आशिल्लें, हांवें बरयलें. आनी मागीर तेज्या मागीर तें वसत गेलें. लिरिक्स ते सगळें तुजेंच म्युजीक. कशें सुचता निलय तुका? म्हणल्यार म्हाका खबर ना, हांव म्हणटा तें गॉड गिफ्ट आसूं येता. कित्याक खंयचें जेन्ना कॉन्सेप्ट ओ टॉपीक दिता पळय, तेन्ना हांव तें चड विचार करना तेजेर. अशें कूल मायंडेड असो बसता
आनी अशे तरेन सॉंग करूंक जाय अशें म्हाजे विचार आसता आनी ते ऑटोमॅटीक म्हाजे कडच्यान ते उतरां सुचता तशी तेजी चाल सुचता आनी ते ऑटोमॅटीक एकदां स्टार्ट मेळ्ळो काय ना ते म्हाजे एंड जायसर स्मूथ वयता. एक एड फिल्म जेंडराचे आधारीत तुवें केल्लें तें कशें आशिल्लें? एड फिल्म म्हणल्यार गव्हर्मेंट ऑफ गोवान खंयचे तरी डिपार्टमेंट म्हाका याद जायना तेंच्यांनी तें कॉम्पिटिशन दवरलेलें ऑन जेंडर इक्वेलिटी. सो त्या खातीर त्या फिल्माक म्हाका फर्स्ट कॉन्सोलेशन कितें तरी अवॉर्ड मेळ्ळें. सो इट वॉज अ क्रिएटीव वे कोण बरें करता ताका तें अवॉर्ड आशिल्लें. खंयच्या वर्सा अवॉर्ड मेळ्ळें? हे जातले 2021-22 बी आसूंक शकता. आनी विशय जेंडराचे पूण भाशा आसली वेगवेगळ्या भाशा? भाशा कोंकणी मराठी जायती भाशा. हांवें ते सायलंट मुवी केल्ले कित्याक सायलंट मुवी इट ब्रिंग्स मोर इम्पॅक्ट जाता. तुका जाय तशें दाखोवंक मेळटा विदावट वर्ड्स जेन्ना तूं एक दाखयता कॉन्सेप्ट ताका आनीक मातसो वालोर आसता. हय आनी आंतरराष्ट्रीय लेवलाचेरूय ती पावूं येता कित्याक भाशा नाशिल्ल्या कारणान ती एक्शनीन सगळ्यांक आनी समजूं येता. खंयचे कंट्रीन खंयचे स्टेटीन खंयचे फिल्म फेस्टिवलाक तुका ती हें करूंक मेळटा सबमीट करूंक मेळटा. डिवोशनल म्हणजे देवाची आसा तशीच मोगाची रोमॅन्टीक अशी तुवें अल्बम्स तुवें काडले आसा जेका तुवें संगीत दिला ते खंयचे खंयचे तुजे आतां पर्यंत? पयलें म्हजें सॉंग आसलें लव सॉंग दर्या देगेर म्हणून सगळें स्टार्ट तेच सॉंगा कडच्यान जालें. एक्चुली तो कोवीड टायम आशिल्लो आनी आमी सगळे घरा कडेन बेकार आशिल्ले. सो अशेंच कोवीड टायमार म्हाका तें गाणें सुचलें म्हणल्यार म्हाका चाल येयली. म्हाका पयलीं चाल येता आनी मागीर उतरां येता तें कशें खबर ना. म्हाका एक अशेंच गुणगुण करून चाल येता आनी अशें म्हाजें जाता सांगपाचें म्हणल्यार की हांव जेन्ना वॉशरुमान बी आसता न्हांवपाक वता तेन्ना म्हाका ती चाल येता आनी हांव मागीर मम्मी घराच्या कोणाकूय मोबायल दी म्हणटा आनी ती मोबायलाचेर ती हांव रेकॉर्ड करता. आनी खंय भोंवता तेन्ना म्हाका चाल येयली हांव गाडी थंयच स्टॉप करता ती पयलीं रेकॉर्ड करता. कित्याक अश्यो गजाल्यो म्हाज्या ह्या हितून पिरियडान जाल्या की बरे चाल येयल्ल्यो जर हांवें रेकॉर्ड करुना त्यो म्हाज्या तकलेच्यान गेल्ल्यो आसा. सो हांव त्याच मोमेंटाक थांबता त्या मोबायलाचेर रेकॉर्ड करता आनी मागीर ते चालीचेर म्हाजे लिरिक्स बसयता आनी तें इट मुव्ज ऑन मागीर तें ऑटोमॅटीक घडटा सगळें. सुंदर अशें गॉड्स गिफ्ट देवाचें देणें अशें म्हणूं येता आमी. त्या टायमार तुका सुचता आनी तूं करता. अशें तुका केन्नाच्यान अणभव आयलो वा तूं कितें स्कुलान गेल्लो अशें शिकपाक बी आनी ह्या स्ट्रिमान तूं असो पावलो? ना एक्चुली हांवें सांगलें तशेंच ल्हान आसतनाच्यान म्हाका आवड आशिल्ली. एक्चुली स्टार्ट म्हाजें जालें डान्सांतल्यान. सो आमचे ते कॉलनीन प्रोग्राम जातालो थंय हांवें डान्स केले. मागीर हांवें नाटकुलीय बसयली. हांवें तितून एक्टींग केली डिरेक्शन केली त्या वयाचेर आनी थंयच्यान म्हाका म्हाजें स्टार्ट जालें. मागीर एक्चुली बरोवपाचें लायन कशी येयली म्हणल्यार हांव जेन्ना हायर सेकंड्रीन पावलो तेन्ना ती ट्रेनिंगेक टिचरो येता पळय. सो ती टिचर म्हणपाक लागली की एक तुमचें पोएट्री कॉम्पिटिशन दवरुया. आनी हांवें तेन्ना म्हणलें अशेंच चल बरें म्हणलें पार्टिसिपेट करया आनी हांव घरा गेलो. कितें विशय असो नाशिल्लो कितें विशयाचेर बरयल्यार जातालें. आनी त्या दिसाक हांवें टिवीचेर क्रायम पेट्रोल चलता न्ही तो एपिसोड पळयलो. तेचेर न्हू एबॉर्शन करता की चेडूं भुरगें जालें जाल्यार ताका मारून उडयता. सो ह्यो विशयाचो टॉपीक चालू आसलो. सो हांवें चिंतलें आरे म्हणलें अशें कित्याक चेडो आनी चेडवाक इक्वल रायट मेळटा सगळे इक्वल जाता जाल्यार सो अशें कित्याक चलता आमचे देशान म्हणल्यार अशें कित्याक चलता. सो तेजेर हांवें मुला मुली मध्ये कशाला भेदभाव हें फक्त नांव सुचलें आनी हांवें ऑटोमॅटीक ती पोयम बरयली. मराठीन बरयली ती एक्चुली फर्स्ट हांवें. आनी जेन्ना हांवें ते नेक्स्ट दिसाक जेन्ना आमकां ती हाड म्हणून सांगली दाखयली तेंकां ती खूब आवडली आनी म्हाकाच प्रायज म्हळ्यार एक्चुली तेंच्यांनी बेश्टी पेनां दिल्लीं आमकां पूण ती म्हाका खूब उमेद जाली की म्हाका प्रायज मेळ्ळें म्हणून. कित्याक हांव त्या फिल्डान तेन्ना नासलो आनी हांवें अशेंच म्हणून बरयल्लें तें. सो ती खूब जाणांक आवडली. म्हाजी ती न्यूज पेपर कॉलेज मॅगझिनान सगळ्याक ती पब्लीश जाली. मागीर थंयच्यान प्रवास जालो कॉलेजी कडेन. जेन्ना कॉलेजीक हांव दामोदर कॉलेज मडगांव हय मडगांव कॉमर्स घेतलेलें. सो जेन्ना कॉलेजीन पावलो फस्टूच दिसाक म्हाका एक चली आवडूंक लागली आनी चली आवडपाक लागलें आनी म्हाजें तें मातशें वन सायडेडूच जालें. कित्याक हांव मातसो लजेचो टायप आशिल्लो तेन्ना म्हणल्यार हांव चड उलयनासलेलो चेडवा कडेन. सो ताका कशें सांगप हें म्हाजे कडेन जायना आशिल्लें. सो हांवें ताका बेश्टो हांव ताका लायक करतालो. सो तेजेर हांवें तें मागीर जेन्ना कॉलेज जाली आमची आनी जेन्ना मागीर हांव 2020 जेन्ना कोविडाचो टायम येयलो आनी घरान आमी आशिल्ले. सो हांवें अशेंच तें सॉंग बरयलें. पोयमीय बरयल्लें हांवें तेजेर कॉलेज टायमार पोयमीय बरयल्ल्यो. आनी 2020 हांवें ते लिरिक्स म्हाजे इनकम्प्लीट आसले ते कंप्लीट केले आनी ताका ती एक चाल दिली आनी तें सॉंग म्हाजें
इतलें गाजलें म्हणजे त्या सॉंगाक इतलो बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी हांव थंयच्यान मोटिवेट जालो म्हणजे म्हणपाक लागले तूं आनीक सगळे म्हणपाक लागले म्हाका तूं आनीक सॉंगां अशीच कर बरी जाता तुजे कडेन आनी तूं करूंक शकतलो सो थंयच्यान म्हाका एक स्टार्ट मेळ्ळो म्हणजे बरे सुंदर अशे हय. जिवनान प्रत्येक हय. पावण्यार म्हणजे हय. तुजे स्कुलाच्या हय. मागीर तुजे मोगाचे अफेर आसूं मागीर फुडें हय. आसूं अशें जशे जशे आमच्या जिवनान प्रसंग येता ते प्रत्येक प्रसंगाचेर तुका सुचले आनी ते बरोबर. सुचले तशें तुवें बरयलें आनी तशीच तुका चाल सुचली म्हाजें कशें आसा हांव एवरी इयर एक डिवोशनल दुसऱ्या वर्साक लव सॉंग अशें कॉम्बिनेशन करता एक डिवोशनल एक लव एक डिवोशनल एक लव हा मागीर तुवें अशें सिक्वेन्स दवरला हय आपल्या सिक्वेन्स उरला म्हळ्यार म्हाजी थोडी बरयल्ली आसा ऑलरेडी सो हांव एक लव करता रिलीज एक देवाचेर करता सो हें 7वें वर्स म्हाजें सो 5 ऑलरेडी सॉंगां म्हाजी आवट जाल्या आतां पर्यंत अवॉर्ड्स मेळ्ळे त्या कॅटेगरीन तुजे खंयचे अवॉर्ड्स तुका बरो व्हड आनी मानाचो असो दिसलो मानाचो म्हणल्यार म्हाका मुंबा फिल्म फेस्टिवल म्हणून जाल्लें पुण्याक थंय म्हाका खूब बरें दिसलें कारण तेंचें ऑर्गनायझेशन बरें आशिल्लें प्लस गव्हर्मेंट ऑफिशली सपोर्ट आशिल्लें म्हळ्यार NFDC नॅशनल फिल्म डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन असले तेंचे सांगात आशिल्ली सो जे आनी हांव कशें आसता हें ऑनलायन आसता प्रोसेस म्हणल्यार तुवें कॉम्पिटिशनाक खंय घालतलो फ्रीवे म्हणून ती वेबसायट आसता तेजेर सगळे देशाची आनी वर्ल्ड वायड जी फेस्टिवल जाता ती तुका लिस्ट येता आनी तुवें मागीर खंय घालप तें तुवें डिसायड करप मोस्टली म्हाजें कशें आसता हांव जे गव्हर्मेंट ऑफिशली आसता जी बरी कॉम्पिटिशनां आसता जेका नामनेवंत म्हणटा कॉम्पिटिशनां हांव तितून चडसो पार्टिसिपेट करता सो तितून मुंबा फिल्म फेस्टिवल आसतलें पिंपरी चिंचवाड फिल्म फेस्टिवल आसतलें महाराजा फिल्म फेस्टिवल सो म्हाका गुजरात म्हाका दिल्ली म्हाका पुण्या मुंबय खूब कडेन अशी म्हाका ती अवॉर्ड्सां फावो पिंपरी फेस्टिवलाकूय तुका अवॉर्ड फावो हय जाला हय ते हालींच जाला पिंपरी त्या चिंचवाड अवॉर्डाचें नांव कितें आशिल्लें पिंपरी चिंचवाड फर्स्ट प्रायज म्युझिक व्हिडिओ खातीर म्हाका फर्स्ट प्रायज मेळ्ळा तितून हेच गणपती टू सर्वश्रेष्ठ सॉंगा खातीर आनी NFDCचे तुका अवॉर्ड कितें मेळ्ळा ते खंयचे NFDC तेच गणपती टू सर्वश्रेष्ठ Same. हय म्हाजें कशें आसता एवरी इयर म्हाजी सॉंगां न्यू येता सो हांव पयलींची सॉंगां हें करना पार्टिसिपेट सो एवरी इयर न्यू सॉंगांत पार्टिसिपेट करता फेस्टिवलान सो ह्या वर्सा गणपती टू सर्वश्रेष्ठ नेक्स्ट इयर नवे येतले ते पार्टिसिपेट करतलो मराठी फिल्मां जे आसा ते फिल्मांतले एक्टर बीन ते खूब तुजे कडेन एक ओडलेले आसा एक हय, तेंचे हय, हय. सो जेन्ना ते तुजे बद्दल सांगतात तुजें म्युजीक तांकां आवडटा तेन्ना ते त्यांच्या बद्दल तुजें कितें म्हणणें तुका कशें दिसता आनी कोण कोण मराठी एक्टर जे आसा जे तुज्या संबंधान आतां पर्यंत आयल्या हय एक्चुली हेजें सांगपाचें म्हणल्यार म्हजो एक इश्ट आसा कामार सो तो म्हाका खरें म्हणल्यार खूब हेल्प करता मराठी एक्टर्सां कडेन हें करपाक कित्याक ताजे मातशे कॉन्टॅक्ट्स बरे आसा सो तेजे कॉन्टॅक्ट थ्रू म्हाका हे कॉन्टॅक्ट सगळे मेळटा आनी सगळे म्हाका खूब हेल्पफूल आसा तूं नांव सांगशीत कोण कोण मराठी एक्टर्स तुमच्या हितूंतले सुबोध भावे आसा मागीर खूब जाण अशे मराठी स्वप्नील जोशी आसा तशी गोंयची वर्षा उसगांवकर खुबशे नामनेचे व्यक्तिमत्व आसा जे मराठी हिंदी पिक्चरांनी जे भुमिका करतात तांचे कडच्यान म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेळटा आनी प्रत्येक म्हाज्या प्रोजेक्टाक ते आपूण जावन सपोर्ट करतात निलाय नाईक आणि अनिकेत या आमच्या मित्रांनी सादर केलेलं गणपती बाप्पावरचं नवीन गाणं ओंकार श्री गजवदना हे उद्या रिलीज होत आहे माझे गोव्याचे मित्र श्री निलय नाईक यांनी एक सुंदर असं रोमॅन्टिक म्युझिक व्हिडिओ केला आहे हे मोगा सांग माका गोव्यातील कलाकारांनी केलेलं हे अतिशय सुंदर गाणं आहे मला खूप आवडलं तुम्हीही बघा आणि त्याला भरपूर प्रतिसाद द्या माझे गोव्याचे मित्र निलय नाईक आणि अनिकेत डड्डीकर यांनी एक सुंदर भक्तिमय असं गणेशावर गाणं केलं त्याचं नाव आहे ओंकार श्री गजवदना तुम्ही ऐका आणि तुम्ही त्याला खूप प्रेम द्या आशीर्वाद द्या विजू प्रोडक्शन प्रस्तुत ओंकार श्री गजवदना लिरिक्स आणि कंपोजिशन बाय निलय नायक आणि हे गायला अनिकेत दर्डीकर यांनी हांवें हाजो प्रमो आयकला आणि हे गोंयचे कलाकार डुईंग ग्रेट जॉब खूप बरें केला तुम्ही आयकयात आणि शेअर करात जेन्ना तूं कितें करता तें जर तुका लोकां पर्यंत पावोवपाक जाय जाल्यार तेजें प्रमोशन मार्केटींग आयच्या आनी हितून backing तुका बऱ्यांच्या आसपाकूच जाय. करचेंच पडटा कारण तूं करता इतले कश्ट लायता इतले पयशे घालता जर ते लोकां पर्यंत पावना म्हाजें मेन करपाचो उद्देश म्हणटा तो म्हाजें करता ते लोकां पर्यंत पावंक जाय सो म्हजी कला आसा ती लोकां पर्यंत पावपाक जाय म्हजें संगीत म्हजें जें हांव कंपोजिशन बरयता तें लोकां पर्यंत पावंक जाय हें म्हजें मेन उद्देश आसता ते हेज्या
खातीर हांव मुखार सरत आतांच तुवें आसा. म्हटलें करपाक सगळ्यांची स्वप्न आसता. हय. प्रत्येक मनशाक कितें ना कितें आपलें करचें दिसता, पूण अडटा खंय जाणा पयशां कडेन हय, येवन. हय. सो तुजें त्या बाबतीन कितें म्हणणें हय, आसा? बरो प्रश्न केलो. मेन म्हळ्यार सगळेच पयशाचेरूच सगळे डिपेंड आसता, कारण पयसो आसल्यार कितेंय करूं येता. सो स्टार्टींग जेन्ना दर्यादेगेर म्हणून 2020 हांवें जेन्ना सॉंग बरयल्लें, कंपोज केलें आनी हांवें तें हांव पयलीं कलिगांक दाखयता, अरे बाबा चाल कशी आसा, लिरिक्स कशे आसा. तांकां फर्स्ट परमिशन तेंच्यांनी दिलें बरें आसा काय म्हणून. हांव डायरेक्ट मागीर संगीत जो सिंगर आसा, गायक आसा, ताज्या फुड्यान एप्रोच जाता. सो हांव पयलीं पळयता हे म्हाजी चाल कोण बरो म्हणूंक शकता. मागीर हांव तसो मागीर दर्यादेगेर हें म्हाजें अनिकेत दड्डीकर हाणें हें केल्लें. सो ताकाय ती चाल आवडली. तो म्हणपाक लागलो, अरे निलय, म्हाका कांय एफर्ट्स घालचे पडना, तुवें सगळें स्मूथ कंपोज केलां. तुजे लिरिक्स, कंपोजिशन, रिदम, चाल सगळें वेवस्थीत आसा. सो आमी सॉंग करया. आनी तोय म्युजीक हितून आसा फिल्डान, तो म्युजीक अरेंज करता. सो ताणें म्हाजें फर्स्ट सॉंग म्युजीक अरेंज करून ताणेंच गायल्लें. सो तें सॉंग इतल्या लोकांक आवडलें. तें ऑनलायन सगळे वेबसायटीचेर, स्पॉटिफाय म्हणटा सगळ्यांचेर आसा. सो तें करतकीर हांवें म्हणलें ताका आतां व्हिडिओ, आतां सॉंग करून तर लोकां पर्यंत पावचें ना, तें पावतलो जाल्यार व्हिडिओ करचो पडलो. आतां व्हिडिओ करतलो जाल्यार पयशे जाय, बरोबर. भरपूर पयशे जाय, कित्याक Funding खूब जायच फंडींग जाय आनी तेन्ना पॉसिबल नाशिल्लें 2020. सो फ्रेंड म्हणपाक लागलो म्हाका, तो अनिकेत म्हणपाक लागलो की व्हिडिओ करचो पडटलो, एटलीस्ट आमी लो क्वॉलिटी तरी व्हिडिओ करया. मागीर तेजो कॉन्टॅक्टान सुमित राज म्हणून, जो आयज हिंदी पिक्चरांनी सुद्दां तेजें सिनेमेटोग्राफी जाता, सो तो आमच्या कॉन्टॅक्टान येयलो आनी तो म्हणपाक लागलो आमी करया, अशें मजेन करया. आनी तेन्ना आमी प्रोफेशनली कांयच करूं ना, म्हळ्यार आमचे कडेन पयशेय नासले आनी ते सगळे एग्री जाले, चल कोवीड टायम न्हू, मजा कशी, चल आमी करया. आनी फक्त पयशे आमी घातले म्हणटा ते सिनेमेटोग्राफी, कित्याक कॅमेरा, लेन्सीस जर बरी क्वॉलिटी येतली जाल्यार त्या गजालीचेर पयसो इन्वेस्ट करचोच पडटा. सो आमी त्या गजालीचेर इन्वेस्ट केले. आनी जेवण खाण म्हणटा ते भोंवता, ट्रॅव्हलिंग, हे सगळें सोडून आमी खंयच्याच गजालीचेर इन्वेस्ट म्हणटा तो करूं ना. आनी तें सॉंग इतलें बरें जालें. फर्स्ट सॉंग खूब जाणांचे ते बायट्स आसा, अरे पयलेच सॉंग इतलें बरें केलें, चड फुडलीं सॉंगां आनी कितली बरी आसतली. सो असो बरो मोटिवेशन मेळपाक लागलें, इन्स्पायर्ड जालो थंयच्यान. आनी मागीर म्हणलें चल आतां लोकांक आवडटा न्हू, करया. आनी अशें करून तो प्रवास मागीर मुखार चालू उरलो. पूण फायनान्शियल ही गजाल ही जायत पडटा, कित्याक नाजाल्यार घडना हें इतलें. फायनान्शियल सोडल्यार आनी वेगळ्यो खंयच्यो चॅलेंजीस तुवें फेस केल्यो तुज्या करियरान? चॅलेंजीस खूब आसता. म्हणल्यार फायनान्शियल चॅलेंजीस जालीच. मागीर तुका आर्टिस्ट, एक्टर्स आसता, तुका ते सगळे तुका कन्सेप्टार, तुवें आतां कन्सेप्ट एक म्युजीक व्हिडिओचो आतां कन्सेप्ट आमी हें केलो, आतां कोण डिरेक्टर एप्रोच केलो, तो मागीर ताजो कन्सेप्ट हें करता. मागीर त्या खातीर लोकेशन्स भोंवचे पडटा. आतां गणपती तूं सर्वश्रेश्ठ सॉंगा खातीर आमी इतलीं घरां पयलीं, खूब घरां पयलीं, कित्याक आमकां तो ट्रेडिशनल लूक जाय आशिल्लो. पूण आमकां तितलो खंयच मेळना, म्हळ्यार खूब पयलीं. पूण तें कशें आसता, म्हाका आवडटा म्हणून तो डायरेक्टर एग्री जातलो अशें नासता, कित्याक ताका तेज्या स्कोपान बसपाक जाय. तो स्कोप, ती एरिया, ताका कशें तेजी स्टोरी आसा ती थंय जातली ना. सो तेज्या खातीर मागीर आमकां वेरियस लोकेशन्स पळोवचे पडले. एक्टर्स मागीर कशें म्हाका जाय तीच हांव घेवंक शकना. डिरेक्टराक ते कॉन्सेप्टा प्रमाणे कशी एक्टर्स जाय, कोण ती भुमिका बरी करूंक शकता. सो ते प्रमाणे मागीर आमचो वर्धन कामत, सगळे बरे आर्टिस्ट आमी घेवन हो व्हिडिओ सॉंग केला. आमचें गोंय आसा पळय तें फिल्माच्या लोकेशना खातीर फामाद आसा. मुद्दाम येतात, म्हणजे चडशे इफीच्या टायमार बी रावतात की खंय फिल्मां आमी शूट करुया. प्रत्येक जागे तांकां एक बरो सिनीक व्यू जाय आसता. तशें तुमी जेन्ना तुमचें म्युजीक कंपोज करता किंवा तुमचो जेन्ना एक अल्बम येता, तेन्ना गोंयची खंयची स्थळां तुमी कवर केल्या? गोंयचे शुटिंगेक शुटिंगेक आमी गोंयभर आमी बेतलान त्या सायडीन मोबर बीच, मागीर आमी सावथ नॉर्थ फोंड्या म्हण, मागीर आमी बोरये म्हण. आनी गणपती तूं सर्वश्रेश्ठ तें जर आमकां घर जर पयलें न्हू, सो तो एक म्हाजो लोकेशन सामको फेवरेट आसा लास्ट सॉंगाक. कित्याक फूल तें सॉंग पयल्यार तुमी तें फूल घर भरोवन येयला. चवथीचो सारको रियल चवथ कशी सेलेब्रेट जाता सारकें तितून तुका दिसता पळोवपाक. आतां वेव्स आसा, वेव्स फिल्म, त्या वेव्सा बद्दलूय तुजो वांटो आसा संगितान, तर त्या वेव्स हाच्या बद्दल सांग. हय, वेव्स फिल्म फेस्टिवल जे 7 ते 10 तारीख चलतलें पणजे EIG ऑडिटोरियमान. सो तितूनय म्हाजें गणपती तूं सर्वश्रेश्ठ हें सॉंग ऑफिशियली सिलेक्ट जालां. सो फिल्म फेस्टिवलाक मेन उद्देश कितें, आमकां आमचीच न्हू तर दुसऱ्या स्टेटीची, दुसऱ्या मातयेची पिक्चरां जावं म्युजीक व्हिडिओज पळोवपाक मेळटा. आतां हांव हेच हेजे वयल्यान हांव लिंक करता की हांव आतां खूब स्टेटींनी वयता, वेरियस स्टेट्स वयता फिल्म फेस्टिवलाक.
एकदां फिल्म फेस्टिवलाक इतले बरे म्युजीक व्हिडिओ आसता न्हू, हांव केन्नाच म्हणना की हांव बरो करता, पूण जेन्ना हांव दुसऱ्यांचे पळयता तेन्ना तुका कळटा की तुज्याय बरे आनीक लोक आसा जे ह्या फिल्डान आसा जे बरे प्रॉडक्ट दिता. सो तेन्ना कळटा हाय म्हाज्या सॉंगाक प्रायज हांगा मेळचें ना, कित्याक म्हाज्यान बरें हांवें पळयलां सो तेका मेळटलें. सो अशें सो आमकां दिसता की आमी बरें करता, पूण जेन्ना दुसरे स्टेटीन वयता, दुसरे लँग्वेजीचे आमी मुवीज म्युजीक व्हिडिओज जो कितें पळयता तेन्ना आमकां कळटा की गोंयान आनी गोंयच्या भायरूय बरे कलाकार आसा. सो अशे तरेन तांकां तो जर प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो तेय आज बरे लेवलीचेर पावतले. निलय, खंयचीय गजाल म्हणटा ती मुळांतल्यान आनी मनांतल्यान येवची पडटा. आनी तुका खबर आसा की खंयच्याय गजालीक आपूण गेला असो आनी तेन्नाच तुका कळ्ळें की ना म्हाजें अमकें कितें तरी कमी पडलें, अशें केन्ना तुका जालां? म्हणजे तुवें आतां पर्यंत अल्बम केले आनी फिल्मांक केन्ना तरी तुवें हात घातला आनी तुका दिसता की आपूण हांगा फाटीं आसा, तें आपलें अमकें केल्यार आपूण त्या पावंड्यार पावतलो अशें? ना, हांवें कितें जालें एक्चुली हांवें फिल्माचें चिंतूंक नाशिल्लें, कित्याक हांव म्युजीक व्हिडिओसूच हेच म्हाजें चालू आसा, कित्याक म्हाजी खूब पेंडींग सॉंगां आसा जीं हांवें बरयलां. सो हांवें चिंतलां की ती पयलीं म्हाजी कंप्लीट करतलो, नाजाल्यार ती थंयच्या थंयच उरतली. सो तांचे व्हिडिओ करतलो, ती पयलीं रिलीज करतलो आनी डेफिनेटली म्हाकाय एक आवड आसा आनी म्हाकाय दिसता की हांवेंनूय फिल्माच्या हितून भितर सरोंक जाय आनी तें हांव नक्की करतलो. आनी म्हाका न्हू एक्चुली पळोवपाक गेल्यार कोंकणी भाशेन चड करचें दिसता, कित्याक आमची मायभास न्हू आनी आमच्या मातयेंतले लोकां पर्यंत पावचें, आमची कोंकणी जैतिवंत जावची, वयर सरची. सो ते उद्देश घेवन म्हजें जे क्रिएटिविटी चडशें म्हजें काम आसता तें कोंकणीनूच आसता. सो शॉर्ट फिल्म्स, एड फिल्म्स, खंय कॉम्पिटिशन आसल्यार थंय हांव पार्टिसिपेट करता. सो म्हजें चालूच आसता एक्टिविटी. स्कूल म्हणटा जेन्ना आमी विशय येता केन्ना तेन्ना हे बारीक बारीक गोश्ट्यो हे स्कुलान शिकयता. तूं ह्या पर्टिक्युलर फिल्म स्कुलान गेल्लो, थंयसर तुका शिक्षण मेळ्ळें काय खंयच्यान शिकलो तूं? हे हांव मुद्दाम विचारता की आयज आमचे हे पळयता आसतले कितलेशेच यूथ आनी तेय यूथ म्हणल्यार सुद्दां आमचे धाकटी भुरगीं तशीच व्हडले म्हणल्यार सगळ्यांक एक आवड आसता आपुणूच एक मुवी करतलो. सुरवात तर सगळीं जाणां मोबायला वयल्यान करता. तुजी कशी जाली? म्हाजी सुरवात ना, स्कूल म्हणल्यार आमकां स्कुलान तशें म्युजीक हेजेर सब्जेक्ट कांयच नाशिल्लो. हे आवडेच्यानूच म्हाजें सगळें निर्माण जालें. जशें आवड येयली तशेंच हांवें नाटकां केलीं, नाटकुली केली, मागीर डान्स केलो, मागीर सिंगिंगेन हांव एक्चुली सगळ्याच फिल्डान एक्टिवली पार्टिसिपेट आसा ल्हान आसतनाच्यान. म्हणल्यार डान्स म्हणा, नाटकां म्हणा, हांवें मालवणी, मराठी, कोंकणी नाटकांनी पार्टिसिपेट केला. म्हणल्यार मेन रोल केला, डबल रोल केला आनीक तितून संगीतूय दिलां. सो आतां सद्याच्या एक 7 वर्सां हांव म्युजिकाच्या हितून स्टीक रावला. सगळ्या हितून तुवें संगीत अशें चूज केलें? हय, सगळ्या हितून हांव एक्टिवली पार्टिसिपेट आसलो, पूण आतां म्हणल्यार फोकस फक्त संगीताचेरूच करया. जेणे तुका म्हणजे इनामां बी मेळ्ळ्या ती सगळी तुका संगीतानूच मेळ्ळ्या? संगीतानूच मेळ्ळ्या म्हाका, डिरेक्शनानूय मेळ्ळ्या म्हाका तशी. बेस्ट डिरेक्शन आनी एक्टिंगान खंयच्या अवॉर्ड फावो जाला? बेस्ट डिरेक्शनान म्हाका एक शॉर्ट फिल्म हांवें केल्लो पंचर म्हणून, त्या खातीर म्हाका मेळ्ळें. पेट्रोटिझम तितून दाखयल्लें. सो एक ल्हान भुरगो, तेजो बापूय कित्याक कारणा खातीर तेका धमकी मेळटा की तूं बॉम्ब स्फोट कर खंय तरी, आनी तो भुरगो तें आयकता सगळे डिस्कशन्स आनी तो तें जावपा परस हें करता, म्हळ्यार सगळे डिसिजन घेता आनी तें जावंक दिना. सो हे संबंदान तो कॉन्सेप्ट आशिल्लो, सो त्या खातीर मेळिल्लें. पूण म्हाजें मेन म्हणटा तें हांव स्टीक जाता म्युजीक व्हिडिओज, कारण हातून म्हाका चड आतां आवड येयल्ली आसा आनी हातून हांव चड स्टीक जाल्लो आसा की म्हाका सद्या तर म्युजीक व्हिडिओसूच करपाक जाय, संगीत बरें दिवपाक जाय, कंपोजिशन बरें दिवपाक जाय, म्हाजी गाणी आसा ती लोकां पर्यंत पावंक जाय, लोकांक आवडूंक जाय. कशें आसता जितलो तूं चड इन्वेस्ट करता तितले तुजी क्वॉलिटी आनीक बरी जाता. बरोबर. सो कित्याक कॅमेरा आसा, खुबशे गजाल्यो आसा, जितले पयशे तूं चड घालता तुका क्वॉलिटी तशी बरी मेळटा. सो स्टार्टींग म्हाका तितली म्हाजी क्वॉलिटी येवना, बट येवना म्हणना हांव, बरी जाल्या म्हाजी सॉंगां, व्हिडिओज बरे जाला. पूण आतां जशें जशें एक पावली म्हाजी वयर हांव चडटा पळय तशी म्हाजी सॉंगां बरी क्वॉलिटीची जाता. म्हणल्यार म्हाजें हें अशें आसा की वयर चडटा पळय ती सिडी देंवपाक उपकारना, म्हणून हांव केन्नाय जेन्ना सॉंग करता पळय हांव डिरेक्टराक म्हणटा की हें सॉंग म्हाजें एक तर ते लेवलाचें जावंक जाय, नाजाल्यार तेच्या बरें जावपाक जाय, म्हाका सकयल देंवपाक नाका, खंयच क्वॉलिटीक कॉम्प्रोमायज करपाचें ना. तुजो स्वताचो प्रोडक्शन हें आसा? हय, म्हाजें विजू प्रोडक्शन म्हणून आसा. आमी म्युजीक व्हिडिओ, शॉर्ट फिल्म्स, एड फिल्म्स अशें करता आमी, चालूच आसता. आनी सपोज कोणाकू फंडींग अशें जाय जाल्यार कोणी आपल्या हितून करतले जाल्यार तुका कितें असो सपोर्ट मेळटा? फंडींग गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट बीन अशें कितें? गव्हर्मेंटाचो एक्चुअली म्युजीक व्हिडिओसा खातीर तर कांयच ना. फिल्म्सा खातीर गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा, तेय तुवें फिल्म करून मागीर तुका सबसिडी कितें मेळटा. पूण म्युजीक व्हिडिओज हाच्या खातीर सबसिडी बी कांय ना. बट हांव कसो जनरेट करता म्हणजे हांव पयलीं म्हाजे स्वता पयशे घालून पयलीं ऑडियो
रेडी करता. कशें आसा, हांवें तुजे कडेन पयशे मागले जाल्यार तूं म्हाका बेश्टे पयशे दिवचे ना. बरोबर. तुका पयलीं तें पळोवंक जाय बाबा तेणें कितें केलां, क्वॉलिटी मॅटर्स. म्हणून हांव पयलीं ऑडियो म्हाजो रेडी करतां. एकदां ऑडियो रेडी जालो काय म्हाका कॉन्फिडंट येता की कोणाकूय दाखयलें तो मनीस ताका त्या मनशाक आवडटलें. आनी कशें आसा, तुका म्हणलें हांवें स्टार्टींग हांवें म्हाजे पयशे घातले. थोडी एक 2-3 सॉंगां हांवें पयशे घालूनूच केले, कमी फंडींग म्हळ्यार स्पॉन्सर्स मेळ्ळे पूण कमी अमावंटाचे मेळ्ळे. सो मागीर जशी म्हाजी प्रोफायल येयली म्हणटकीर म्हाका कितें तरी स्पॉन्सराक दाखोवपाक मेळ्ळें. पयलीं म्हाजे कडेन कांयच नाशिल्लें. आतां कशें तेंचे कडेन पयशे मागतलो, हांव सॉंग करता, कोण काय आपले पयशे बेश्टेच तुका दिवचो ना. सो जेन्ना हांवें म्हाजी पयली प्रोफायल रेडी केली, म्हजे सॉंग्स, मागीर म्हाजें हांव जजींग करता कॉम्पिटिशनान, जेन्ना म्हाजी प्रोफायल जाली आनी कोणा कडेन हांव एप्रोच करतना ताका दाखयलें, तेन्ना म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेळटा. हालीं म्हाका खूब बरो मेळटा. म्हळ्यार म्हाजी जी पयलींची सॉंगां पयलीं जाल्यार आनी आतांचे म्हाजे जर ऑडियो ट्रॅक जे हांव स्पॉन्सराक पयलीं दाखयता, सो तो तांकां जर आवडलो जाल्यार म्हाका डेफिनेटली फायनान्शियल हेल्प कोण ना म्हणना, इतलें म्हाका प्रोफायल म्हटली तर तुजी हय. प्रोफायल सपोज कोणाक पळोवंक जाय जाल्यार तुजें कितें लिंक आसा तूं आमकां सांगू हय, शकता? म्हाजें इंस्टाग्रामार आसा, हांव फेसबुकार आसा, निलय हय. नायक म्हणून मारलें म्हजें नांव जाल्यार ती प्रोफायल इन्स्टाची तुजी निलय नायक. निलय नायक ऑफिशियल म्हणून आसतली. निलय नायक ऑफिशियल ही म्हणून. मारल्यार तुजी हय, मेळटा. मेळटली. सो तितून सगळे म्हाजे प्रोफायल आसा, म्हळ्यार अचिवमेंट्स आसा म्हाजी, मागीर जजींग हांवें खंय खंय केलां, हांव फॅन्सी ड्रेस, हांव नाटकाच्या हितून आसा म्हणटकीर हांव फॅन्सी ड्रेसान स्कुलानूय एक्टीव आसलो आनी आतांय खंय कितें आसल्यार हांव हें करता, ट्रेनींग भुरग्यांक हें. सो हांव फॅन्सी ड्रेस जजींग करता. सो ते मागीर म्हाजे बायट्स जे नामनेचे कलाकार जे आसा, तशें म्हणलें स्वप्नील जोशी, सुबोध भावे, मागीर पंडीत सुरेश वाडकरान सुद्दां म्हाका बायट दिल्लो आसा, तुमी प्रोफायलार पळयलें जाल्यार. सो अशी प्रोफायल मेंटेन केल्या कारणान जर कोणाकूय दिसता की हो बरें काम करता आनी असल्याक सपोर्ट करपाक जाय, सो देवा कृपेन म्हाका तर फायनान्शियल सपोर्ट आतां म्हाज्या गाण्या खातीर तर मेळटा. तुमकां अप्रोच सपोज जावंक जाय जाल्यार कशें कितें अप्रोच? म्हाका मोबायलाचेर कॉन्टॅक्ट केल्यार जाता, ना म्हाजे सोशल मिडिया हँडल्स आसा तेजेर म्हाका मेसेज केल्यार हांव रोखडोच रिप्लाय करता. सो आतां आमचे पळोवपी आसा, आमच्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय तुमी आमकां मेळूं शकता, तशेंच आमचे वेव्स OTTचेरूय पळोवपाक शकता. आमचे दर्शक आसा पळोवपी, तर जेन्ना आमचे दर्शक पळयतले तेन्ना तांकां तुमचो कितें मेसेज आसा? दर्शकांक हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की आयज सोशल मिडिया जी इतली तुका बरो प्लॅटफॉर्म दिता, कारण पयलींच्या टायमार लोकांक प्लॅटफॉर्म मेळनाशिल्ले. सो आतां सगल्यांक प्लॅटफॉर्म मेळटा. सो आपली जी कला आसा पळय ती लोकां पर्यंत जर हाडटलो तुवें सोशल मिडिया थ्रू हाडूंक जाता. म्हणजे ही कला जी आसता पळय, हांव म्हणटा ती देवान दिल्ली एक देणगी आसता की प्रत्येक मनशाक आसना. सो तेचो बरो वापर करचो, ती कला लोकां पर्यंत सादर करची. आनी म्हाजे बाबतीन हांव सांगता, हांवें केन्नाच कसलेच लायफान जावं म्हाजे ह्या फिल्डान अपेक्षा म्हणटा ती करूं ना. हांव म्हाजें बरें करीत आसा, म्हळ्यार काम करीत आसा, जे फिल्डान काम करीत आसा. आनी म्हाका खंयच्यान ना जाल्यार खंयच्यान कोण जाल्यार कोणी मनीस पळयता, लिंक जाता. सो खंयच्यान जें बरें तुजें फळ म्हणटा पळय तें मेळपाचें आसा, तें तुका खंयच्यान जाल्यार केन्ना मेळटलें. आपलें बरें आसा तें करीत रावपाचें. केला न होता आहे रे, आधी केलीची पाहिजे. खूप सुंदर अशें तुज्या कडल्यान शिकूंक मेळ्ळें निलय, आनी तुका खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. तुजो वेळ काडून तूं आमच्या दूरदर्शन स्टुडिओचेर आयलो, तर दूरदर्शनाच्या वतीन आनी आमच्या सगळ्या टिमीच्या वतीन तुका खूब खूब शुभेच्छा दिता. धन्यवाद. तुकाय देव बरें करूं.